रुद्राक गोतू ना कोण आयला कोण कसा केला म्हणून ते तशीच गलाटेन तुझी यज्ञ परिपूर्ण जाता पुराजेन सांगतांगेल घरकडे वताच दक्षाक दिसता हक्क हांव शिको का म्हणून ताणे शिकोच खातीर जावन घेवन एक अदक्ष जावन आशिल्ले यज्ञ दक्ष करता तांतू पुरा जनाक आपयता आमी केलो जनान करता तगेल बशी लायक जावका तगेल बशी चड फुलो तगेल बशी चड लायक रंदप त्या पुरा कोरून घेवन विजृंभणेचेर म्हळ्यार अनेक लायक दाखोवका तगेल बशी मागेले घरचे कार्यक्रम चंजले म्हण तशी पुरा जनाक इन्विटेशन दिले 16 ताका 16 जन चल्यो 16 जनांतू 15 जनाक आमंत्रण दिले तांकां लागले कपड बंगार दुवे दिवचाक पुरा हाण दवरला हाणे जलरी सती देवीक सांगनी सक्कड विमान सक्कड वेहिकल पुरा कैलास हैदराबाद वतसगे सती देवीक आश्चर्य जाता हो कसं नाही ह्या नमने आज वेहिकल बंदच नव्हे म्हणून येवन बळयतगे पुरा जन जाय म्हणूची कोण एक गोतनतल्यार एक तांकां जाळ येवो म्हण केलो जनान सांगून वचे आसा आता ही समाधान आसा तूं येनावे एक कसं की एक विषय म्हळ्यार तांकां येवचें जायना म्हण गोत आसा जाल्यार हांव वतस म्हण आनी एकल्याक कळक नव्हे तशी जनान सांगचे आसा तशी हो तुगेलो अन्नालकर कडेन यज्ञ नव्हे तूं काली वचूंक आशिल्लो नव्हे आनी वच्चे न्ही म्हण म्हळ्यार तशी कसं एक सांगले के हिक कळ्ळें ओ अन्नालकर कडेन कसं की यज्ञ जाता आसा अन्नाक आनी मागेल बामणाक काम ना न्हू तो एक साना गलाट करून घेतला सम करून घेवेत आशिल्लो नव्हे कसं की अन्नान विसरला असो म्हण सांगून घेवन एक बायल मनशाक केन्नाय कशें म्हळ्यार कुळारचे एक विशय म्हणटाना मस्त एक प्रिती असो हे सम कोरया आमगेले एक मर्याद वरो ह्या म्हण लेखून घेवन ती बामणाले वचून सांगता न्यूज पळयले तुमी म्हणून म्हळ्यार ब्रेकिंग न्यूज अशें म्हळ्यार आतां व्हड एक यज्ञ जाता आसगे तुमकां विशय कोत नव्हे म्हणून रुद्राक ते पडलेले ना तो नारद आलवट बैसून घेवन शास्त्रा विषय जावन घेवन तो चर्च करतास नारदा लागी हाके ह्या लौकिक त्या पुरा जावका म्हणून हाके कैलासांत बैसून घेवन नंदीक नारदाक पुरा बैसून घेवन तो धर्माचे पारायण करतास गे थंय वचून घेवन सती देव सांगता अशेशी अन्नालकर कडेन यज्ञ जातास ते यज्ञाक आमी वचा म्हूण नाका थंय आमकां आपय न्ही आमी वची नाका म्हणून दक्ष सांगता जाल्यार सती देव सांगता पळय आपय न्ही पळय जाल्यार आमी आपयनातल्यारीची केलो जागे वच्चू येता म्हणसगे खंयचे जागो म्हळ्यार एक आमकां विद्या शिकयला मास्टर तागेल घरकडे वचका म्हणटार जाल्यार आमकां आपोवका म्हणना केन्नाय आमी वचून घेवन तागेलो आशिर्वाद घेवन येवेत तशी मठांत तसं एक काम जाता हांगा देवस्थानांत कसली एक कार्यक्रम जाता आमकां कोणें इन्विटेशन दिवन फाल्यां देवस्थानांत हें आसा तें आसा म्हण येवका म्हणना जाल्यार सांगता कसलें म्हळ्यार आमकां कळका म्हणल्या खातीर जावन घेवन एक इन्विटेशन येता बरें करचें जाल्यार आपयल्या जनान मात्र तांचो नांव बरोवन दिनाची तुमी येवका कुटुंब धरून तशें पुराय येनाची म्हळ्यार कोणेय जाल्यार हिची देवाल काम जाताना वचून येवेत तशींची बामणाल घर कडेन बायलेन कुळार दुखून वतना सांगून निमगून वचका म्हण नाके तशी कुळार वतान जाल्यार बामणाल परमिशन घेवन कुळार वचूका म्हण दुसऱ्या कोणा सांगका म्हणना कुळार हांव येता म्हण सांगून येवका म्हणना आपयनातल्यार हिची बामणान सांगलें म्हण तर जाल्यार वचूं येता तशी तशें दुखून आमी थंय वचूं येता कांय होडना वचा म्हणटा तेन्ना रुद्र म्हणटा खंय वचूं वेत पुरा सम्म जाल्यार थंय आमकां बुद्धी शिकोवका म्हणून तांणी राखून बसलेंची गेल्ले कुडले तो आनीक दिता हा तुमकां सांगा न्ही कसं आयली तुमी म्हणून आमकां बुद्धी शिकोवचे खातीर जावन घेवन आमगेले वेळ जाळारीची तें यज्ञ करता अशें ताका दुड्डू रूप हे हाचे पुरा मध म्हळ्यार आयला त्या मधान तो यज्ञ करतास आमी थंय वच्ची नाका म्हणून रुद्रदेव सांगता जाल्यार ही सती देव सांगता खंय हें पुरा तुमगेले निमित्तानी जालां तुमी त्या दिवस त्या यज्ञान अन्नान आयिल्ले त्या वेळी एक कुटान राबून एक बशेल कडेन एक अशें केलां जाल्यार कसं गांठ वत आशिल्ले तुमगेले म्हणून ती बामणा निमगीत घे जाणा रुद्रदेव सांगता आमी केन्नाय एक मनुश्याक गौरव दिवचे कसले म्हळ्यार सगळे अंतर्गत जावन परमात्मान आसूं का एकेची तो मनुष्य सात्वीक जावन आसूं का आतां आमी एक दुड्ड आशिल्ले मनशाक नमस्कार करताचे एके दुर्जन म्हणले किंवा कोणके एकलो गांवांत एक पोली आसा आतां हप्ता सिल्लू करता तसले पुरो जैन आसता न्हू तशी तांणी पळयले कुळ्ळे तांकां फस्ट एक नमस्कार करतात दुर्जन असतो प्रथम वंदे म्हूण म्हळ्यार 4 जाणां नमस्कार करना तरी दुर्जनाक फस्ट एक नमस्कार करता गे कसले म्हळ्यार तागेले त्या दुर्बुद्धी आसा देखून ताका न्हय ते नमस्कार तागेले त्या बुद्धीक नमस्कार करचे तशींची एक पटमा मायलो कोणें आयली म्हणटर जाल्यार नमस्कार करचे कसले म्हळ्यार तांगेले भितर अंतर्गत जावन परमात्मा आसा त्या परमात्माक आमी नमस्कार करचे तशींची एक काणी जाल्यार आसा एकलो केन्नाय एक गांवांत एक सावकार आशिल्ले ताका पुरा जेन्ना वाट्यार येता नमस्कार नमस्कार म्हणचे तो जायत हांव सांगता म्हणटगे जाय म्हण नित्य पुरा जनाल नमस्कार लाग करून घरकड वच्चे गे आनी तिजोरी बागेल काणू आज तुका 100 नमस्कार आयला म्हण सांगून बागेल घालचे म्हळ्यार नमस्कार ताका न्हय
तागेल दुडबाग नमस्कार म्हण तशी रुद्राक तशी नाही रुद्रान केन्नाय नमस्कार करचे कोणाक म्हळ्यार अंतर्गत जावन आशिल्ल्या परमात्माक सदा काल भितरी धावाक पळयत असलो तो मनुष्य देव खंय आसता म्हळ्यार आमगेल तशी शान महत सेवा या म्हण काल कशी कपिल महर्षीन सांगला महत जनालय हृदयांतो त्या परमात्मा सदा काल आसता योगिनाम हृदये नित्यम म्हण सांगला हांव योगील हृदयांतो वैकुंठांतो पुरा नित्य आसता म्हण तशी तसंच जनाल हृदयांतो आम्ही परमात्मा पळोवका तुगेला आन येताना ताका थोडे अहंकार आशिल्ले अहंकार हृदयांत आस म्हण तर जाल्यार ते परमात्मा आसना तागेलो आवाज नाद उखून घेवन मागेला अन्नाले हृदय भितर हांव देवा पळयले म्हण पण तुमगेला आनो म्हण निमगित्ती मागेला आनो साक्षात ब्रह्मदेव थंय बसला तागेले हृदय भितर तो परमात्मा नित्य राबून आसा तसल परमात्माक हांव थंय बैसून पळयत आशिल्लो तागेले येद्राक म्हाका कोणेय आयले दिसनी म्हणून रुद्रदेव सांगता जलरीची हिक्का तुम्ही पुरा तुमगेला आशिल्यांची म्हण सांगून घेवन आतां हांव कसन करचें वचवे नाका म्हण निमगिता रुद्रदेवाक वच्ची नाक म्हण सांग वच्ची नाक म्हण सांगल्यार कशें म्हळ्यार बायल मनशां कितलें सांगल्यार कुळारच्या विशयांत आयकनाचें तांणी सांगिल्लें जावका जाल्यार रुद्राक वतस मुखारसून कसन जाता म्हण तीण हांग आसल्यार केन्नाय सांगता तुमी म्हाका थंय यज्ञा वच्चे सोणी म्हण तांची थंय हांगाची कोरगोन कोरगोन म्हळ्यार दुकानेची तुगेलो देह त्याग जाता थंय गेल्यार थंय कसन जाता म्हण वरेन रुद्राक वतस कसं म्हण करी म्हणटा केन्नाय स्वामी लागी आमी कसं की करचे नाचे जाल्यार वचून घेवन स्वामी अशें करका म्हण सांगचें नाक्रेता म्हणटा स्वामी जाल्यार एक दोन तीन वेळा ना स्वामी ते अशें जाता तशें आसा म्हळ्यार काय तसं म्हण करा म्हणटा म्हळ्यार एक वेळा सांगले कडल्यार आमी ते अर्थ करून घेवका ते नाकताय म्हण सोण सोडका ते फुड दुसरे विशय करका ते कपिल महर्षीन सांगचे आसा केन्नाय स्वाम्यान की मालगड्यान सांगिल्लें उतर फस्ट जायत म्हण काय ते कसन जाता कसन म्हण आलोचन करून फस्ट जायत म्हण घेवन मुखार सुका तांगेले आशिर्वादान ते काम पुरा सुगम जावन जाता म्हण जाल्यार ही बामणान सांगिल्लें आयकना बामणान सांगिल्लें बायलेन आयकन अशी काम केल्यार कसन जाता म्हणून मुखारसून आमकां दिसता ती बायल पुरा यज्ञाक कसन सामान जावका ते पुरा वट्ट करता आनी यज्ञा वता हांतूय आमकां दिसता कसन की एक होम जाताना कस की एक पूज जाताना आमगेले घरकड कसन आसा दूड दिवन हाडका म्हणना जाल्यार आमगेले घरकड तुळस आसा फूल आसा यज्ञा घालचे तूप आसा आतां कांय गाय ना दूद आनी आसता तसल पुरा आस म्हण तर जाल्यार घरकडचे स्वत होर्न थंय दिवका गे त्या यज्ञाक आमगेले कसन एक पावो म्हण तशीच त्या सती देवी तिगेल घरकड कसन आसा ते पुरा घेवन बापसूल यज्ञाक भारी कुशेरी भाय सोर वता रुद्राक वतास थंय कसकी चढून जाता म्हळ्यार एक आसो म्हणून बॉडी गार्ड तागेले प्रमथ गण आसा नंदी आनी पुरा वच्चाची म्हण सांगता तांणी पुरा वट्टू जावन घेवन त्या दक्षालय यज्ञशालेक वताच भारी चंद अलंकारू भारी होड यज्ञ जातास ते यज्ञांतू सक्कड जनाके दक्ष आपण उलयतास जाल्यार ही दाक्षायणी सती देवी वता कोणेय उलयताल नाच तेन्ना आवस येता आवसूक कितले म्हळ्यार दू म्हळ्यार मस्त प्रिती आवसू तशी भयणी सक्कड येवन घेवन उलयताच जाल्यार बापूसू तिगेले उलयना सक्कड आतां एक यज्ञ म्हळ्यार ताका सक्कड दिक्कांतू ते देवतेंक एक स्थान म्हण आसा तशी रुद्रान बशे ईशानाधिपती रुद्रान महा म्हण सांगतात म्हळ्यार ते ईशान्य जागे खाली आसा सक्कड होम जाता प्रधान हवन हे ते पुरा जाता लास्टाक पूर्णाहुती येवचे संदर्भाचेर प्रायश्चित्त होम आनी म्हण पुरा कोरस ते होम करतना रुद्राक एक आहुती दिवका त्या आहुती आयल कुडले दक्ष प्रजापती सांगता ते नाका त्या सोडाची मुखावेल कराची म्हण दाक्षायणीक कोप येता केन्नाय कशें म्हळ्यार बामणाक बायल मनशान कितले सवयता जाल्यार दुसरेन कोणें सवले म्हळ्यार कुडले तांकां कोप येता तेन्ना दाक्षायणीक कोप आयले बामणाले मर्याद कळ म्हण तर जाल्यार थंय बायल मनशान केन्नाय आशा नजके तशी ती सांगता पळय तूं हें केलां चुकी मागेल बामणाक तुवें आहुती दिवका म्हण तो त्या पुरो जायना तो स्मशान मासी तशें म्हण सांगून घेवन ताका आहुती दिना म्हणटा तेदना दाक्षायणीक कोप येवन घेवन ती सांगता पळय मागेल बामणान सांगिल्लें म्हाका हांग वचूं नका गेल्यार अनर्थ जाता म्हणून जाल्यार हांग येवन हांव अपास थंय गेल म्हण तर जाल्यार म्हाका मर्याद ना तो दाक्षायणी म्हण म्हाका आपयता तुगेलें नांव घेवन म्हाका आपयता असल तुगेलें नांव तागेले तोंडान तूं येवचें नज म्हण सांगून घेवन ती तिगेल देह त्या यज्ञांतूची भितरी घालता गे यज्ञांत कशें म्हळ्यार एक उज्जैन आमी देह घाल म्हण तर जाल्यार गोबर व्हरता एक वाती जळयल म्हण तर जाल्यार गोबर व्हरता तेंच्या आमी कर्पूर जळयल्यार कसने वर्णा थंय तशीच त्या सती देवीले देह त्या यज्ञांत पळल संदर्भाचेर कसने नाके
बरोयना कसरीना त्या सकड तंतूची लीन जावन तशी त्या सती देवीला शरीर मात्र गेले म्हणून सांगताच त्यातना हजा फुडेची मस्त गलाट पुरा जावन असता ते यज्ञांतूची रुद्राल गणान शाप दिवचे ब्रह्माला हनी पुरा शाप दिवचे पुरा जावन असता हे संदर्भ पळेल कुडले रुद्र गण पुरासाजी तांका मस्त कोप येता तशीची ईश्वराक पर्यंत कोण घेवन ताकाय कोप येवन घेवन वीरभद्र म्हणून एक रूप निर्माण जाता त्या वीरभद्र होड खडक घेवन त्या यज्ञ येवन घेवन हे दक्षान रुद्राला अवमान करताना हासील मस्त जैन आशिलींची हाशिले चप्पल मारलाले मस्त एक दोळ्यान पळयलाले कन्नाला ऐकला पुरा आशिली तांकां पुरा तंतन कंच कंच अंगान तो कसन वायट केला त्या पुरा अंग काण घालत गे एकल्या नाक कान पुरा कट्ट करून घेवन अंत्यारी दक्षाल गळ कट्ट कोर का म्हणून आयल संदर्भाचेर जायना येतना कश म्हळ्यारी आम्ही एक चांग काम करताची म्हणून संकल्प केला एक एक कंकण बांधून घेतला म्हणून तर जाल्यार ताका कसने विघ्न येनाके दक्षान लेखला हांव ह्या यज्ञ करता म्हणून म्हणताना ते यज्ञ परिपूर्ण जायनशी ते यज्ञ विघ्न तशी ताका संहार करू जायना तदना रुद्रो एक संकल्प करत गे कसन म्हळ्यार ह्या हांव एक यज्ञ करता ह्या यज्ञान तो ह्या दक्षाक बली दिता म्हणून तो संकल्प करून घेवन सगळे गड कत्तर सोडून घेवन त्या यज्ञाक आहुती दिता आणि सगळ यज्ञ नाश करता यज्ञ कश म्हळ्यार यज्ञ नाश म्हळ्यार जावचना तांतू लोकाक मस्त कष्ट जाता हे सगळ पळोवन घेवन सगळ देवतेन वचून घेवन ब्रह्माले प्रार्थना केले ब्रह्मा अशी जाला त्या यज्ञाचं परिपूर्ण जाऊ का ना जाल्यार अनर्थ जाता म्हणून तेदना ब्रह्म येवन घेवन रुद्राला की रुद्राला स्तोत्र करता आमकां दिसता ब्रह्म रुद्राल पशी होड नवे रुद्राला येवन कसले स्तोत्र करता म्हळ्यार रुद्राला गिरापोवन घेवन रुद्रांतर्गत जावन आशिल्ले संकर्षण स्वरूपी परमात्माला स्मरण करता गे त्या परमात्माले स्मरण केल्या निमित्तान त्या रुद्रू त्या दक्षाक क्षम करता क्षम करून घेवन थंयच आशिल्ले एक बोकडेल गळ कट्ट करून घेवन त्या दक्षाक दवरता बोकडेल गळ कसले कट करता म्हळ्यार बोकडी नाही कसले म्हणचे मे मे म्हणता नवे हावा हावा म्हणता ताजे खातीर जावन घेवन हावा हावा मगेले म्हण कोण सांगता जी सांगेल गळ कट्ट जाता म्हणून रुद्रान दाखयले सगळे गळ कट्ट करून घेवन दक्षाक दवरून घेवन कोण कोणाक कस कसन अंग गेलेले एकल्याला खाड गेलेले के कान गेलेले हात पुरा गेलेले तांक पुरा ते अंग पुरा निर्माण करून घेवन ते दक्ष यज्ञ म्हळ्यार परिपूर्ण जाले म्हणून तशी का म्हणून घेवन दक्षान यज्ञ केलेले तशें करून घेवन ते यज्ञ म्हळ्यार नाश जाले म्हळ्यार एक काणी तशीच एक मनुष्याक एक रुची आणि सुनीती म्हणून अनेकच उतानपादाले काणी स्वयंभू म्हणूले दोन्हीच पूतू मालगड पूतू प्रियव्रतू दोन्हीचो उतानपाद ताका दोग जन बायल सुरुची आणि सुनीती म्हणून येतना मनुष्याक कशें म्हळ्यार रुची म्हळ्यार हांतू मस्त एक आशी नीती म्हळ्यार रूल्स कोणाकय नाका आमी इतले घंटे उठोका हेंच करका अशी करका तशी करका म्हणून सांगल्यार कोणेय आयकनाच रूल्स ब्रेक करचे म्हळ्यार मनुष्य भारी खुश येतनाय टेबला मुळा दुखून घेवचे चड खंय मेळटा तेंच काम मनुष्यान करचे म्हळ्यार थोडे चड खंय मेळटा म्हणून तशी तांतू कशी म्हळ्यार भोग घे फस्ट भोगू मागीर रोगू म्हणून आमी रुची मागशी गेल्यार तोंडाक लायक मेळटा म्हण घेवन खाता आसल्यार भोग भारी खुशी जाता जाल्यार अंत्यार आमकां रोग येवन घेवन आमगेले जीवन वगी वता तशीच त्या सुरुचील पूतू उत्तम त्या रुची मागशी गेल्या निमित्त तो उत्तम वगी मरता गंधर्वालागी युद्ध करून घेवन मरता जाल्यार सुनीती नीती म्हळ्यार चांग मार्गार गेल म्हणून तर जाल्यार ध्रुव म्हळ्यार स्थिर जावन आशिल्ले संपत मेळटा के तशी त्या सुनीतील पूतू ध्रुव तांणी दोग जन बायल एक दिवस ध्रुवाक आमी पुरा काण गोतस बापसुले पायार बैसू का म्हण दिसता उत्तमाक पायार पळोवन घेवन हांवय बसता म्हण वता गेल्या संदर्भाचेर ती सुरुची ताका तांडोवन घेवन तोग घालता तूं कसने गोतना तुका चरडा तूं हे पायार बैसू का म्हण तर जाल्यार म्हागेल पोट्टान तूं जन्मा येवका हें तुका आतां साध्य ना रान्ना वचून घेवन देवाले सांग म्हाका अनेक जन्मान तूं ह्या सुरुचील गर्भांत हाडी तेन्ना म्हाका ह्या बापसूल पायार बसचे योग मेळटा म्हणून तूं देवाले निमगून यो म्हणून ताका अवमान करता तो महाक्षत्रिय वंश आयलो ध्रुव ताका कशें जातके म्हळ्यार एक आमी दिवडाक बड्डेन मारलो म्हण तर जाल्यार त्या दिवड कशी बुसबुस करनात मस्त कोप येना दिवडाक तितलो कोप येत गे जाल्यार मस्त दुख्ख जाता रडता रडताची आवसूलाकी धांवन येता त्या आवसू निमगेता चरडा कसा जालें म्हण जाल्यार ताका सांगचें जायना तितलो कोपूय आसा तितलो दुख्खय आसा तेदना
थंय आशिल्ले चेडू पुरा सांगताची अशी अशी हाका सुरोचीन अवमान केले तशें देखून हो आयलो म्हणून तेदना आवसो जाल्यान चेडवांक खंयचे वाटेर व्हरका म्हणून सुनीती ती चांग नीतीची दुखून घेवन ती सांगता वय चेडा तुगेल तीन सांगेल सत्याची तुवें रन्ना वचूका उत्तान पादो हांव तुगेले पाची आनी कोणेय राखतालो न्ही आमकां सक्कड राखतालो तो परमात्मो ताणें दिवचे स्थानाच व्हड तशें देखून तूं तागेले प्रार्थना करका रन्ना वचूका हय म्हणून ती सांगता आनी सांगता कसन म्हळ्यार पळय तूं रन्ना बस रन्ना गेला बळी थंय मस्त प्राणी येताची वाघ येता या येता त्या येता तेदान तूं आमा म्हणू का हांव दवा उत्तान पाद दवा येवन तुका राखनाची त्यादनवरान राखचे परमात्मानाची आमगेल्या तोंडांत आमा म्हण येवचे जाल्यार आमा म्हळ्यार तो परमात्मोची ताणेच आमकां सदा काल राखचे तूं रन्नाका वचूं का म्हणून सांगता हांत आमकां कळटा आतां आमी कोण रेडी आसाची आतां आमगेले एक चेडो हांव देवस्थाना वता म्हळ्यार कितले जन पेटयताची नाक्कमा नुता बैस पाला एग्जाम आसा बैसून वाजी म्हणताच एके कसन एक दुसरी कर म्हणताच एक 2 दिवस 2 महिने आमकां रज येता कितले जन आमकां पाठशाला पेटयताची वस एक आध्यात्म विद्या शिकून यो एक देवा पोट शिक कसन एक देवाल विशयान चिंतन करी म्हणून तसल शिबिरा कितले जन पेटयताची कोणेय पेटयनाची पुरा जन लौकिक जावन आशिल्ले कसल संपत जावं का थंयची वस म्हण सांगताची सुनीतीन सांगवयत आशिल्ले राब फाल्याक अनेक दिवस येता आमी तांकां शिकोव्या म्हणून सांगवयत आशिल्ले तें शिक्षण दिवयत आशिल्ले जाल्यार तिणें आध्यात्मीक जावन आशिल्ले स्थिर जावन आशिल्ले शिक्षण दिलें वरला शिक्षण स्थिर न्हय म्हण आशा बरो स्थिर म्हण म्हळ्यार आतां लौकिक जिवन जावं का जाल्यार मनुश्याक मुख्य कसन म्हळ्यार मोक्ष ते मोक्ष मेळका म्हणून तर जाल्यार आमी आध्यात्म विद्येचे शिकू का त्या शिकल्यार मात्र आमकां मोक्ष मेळचे म्हणटना त्या विद्ये खंय मेळटा थंय आवसून चेडवांक पेटोवपाक आवसूल स्थान कितलें व्हड पळया चेडवान घरकडे एक संदी कोरका एक सनेक चेडवान म्हण न्हय आतां मालगड बापसून जाल्यार एक बामणान संदी कोरका म्हण तर जाल्यार भटमाम सांगताची संदी कोरका रे पाले दुखून म्हणून तो आयकना स्वाम्यान सांगलें म्हण तर जाल्यार आयकनाच केलो जन जाल्यार बायल्यान सांगल्यार खंयचेय बामण आयकना म्हणना 2 दिवस तुमी बामणा करा तुम्ही संधी करण्याची एक संधी मंत्री येणार तुमका कसन धर्ममनुष्य तुम्ही म्हणून 2 दिवस सांगला पुरो 3 दिवस पुस्तक घेऊन येऊन 4 दिवस कोण कोरचाक प्रयत्न करताच कसं म्हळ्यार ताजे खातीर सांगिल्लें हेडनोंदू कलितरे शालेयೊಂದು ತೆರೆದಂತೆ म्हणून म्हळ्यार बायल मनशांनी ह्या धर्म वाडोवच्यान तो बायल मनशाला स्थान होडस आमी कितलं आमगेले घरकडे चेडवांक कशा बरो मलगडे म्हळ्यार तांगेले अम्मान शिकोका तशी तांणी चेडवांक चांग मार्गार व्हरका म्हणून गिडವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿದೆ म्हणून म्हळ्यार एक चेडू वाडच्या वताच वाडच्या गेले तेवढे सान तागेले आंगार पडला री ताका नाका तूं बाई सांगा तांणी व्हड्ड वाडताची म्हण सांगचेनाच गे असो कसं की वाडता देव राखता म्हण घेवन पेटोका सान म्हण घेवन बसलो म्हण तर जाल्यार तो होड जाता रे वाणा तशीच देवान तशें लेखल्यार कशें जाता देवा लेद्राक आमी कितले सान मस्त सान आमी देव मस्त होड आसा त्या देव केन्नाय लेखना हानी पुरा सान हानी मागेल म्हाका पांय पडचे कसं लेख हानी साना अशी असो म्हण लेखल्यार आमकां कसले साधन करूं सादिना ताजे खातीर जावन आमी सान चेडवान आयल्यार पांय धरतना असो दोरो म्हणका सान अशा पुरो जाल्यार ते शिक्षण म्हळ्यार सान जिवना दुखूनची रूढी हाडल्यार मात्र जाता तशी त्या सुनीती पुत्ताक सांगता तूं रन्ना वचूं का हें सत्य जावन आशिल्ले विशय तूं वस म्हणून ती धैर्यार पेटयता त्या पेटयला संदर्भाचेर त्या ध्रुवाक मातेंत बसता परमात्मा एकलो राखतालो ताकाच हांव सोदून वचूं का म्हण घेवन तो रन्नाक वता त्या रन्ना वचे संदर्भाचेर ताका येद्राक नारद मेळटा नारदा पळयल कुडले दैवांश संभवतो नारद हो लेखता देवूच अशा पुरो म्हणून हो देवा म्हाका पुरा जनान सांगिल्लें रन्नांत देवस म्हणून तूं म्हाका मेळ्ळो म्हणटा तेन्ना नारद सांगता हांव देव न्हय देवाले सेवकाल सेवक हांव म्हणटा म्हळ्यार तितलो तोग्गस देव मस्त वैर आस हांव देव न्हय तूं कसलो आयला तांकां म्हण निमगिता तेन्ना तो सांगता अशी म्हाका थंय अवमान जालें त्या अवमान जाल्या निमित्त हांव ताज्या भशी व्हड स्थान आम्मान देव दिता म्हणून ताजे खातीर जावन हांगा आयला म्हणून तुका काम ना हांवें सांज चेडो पुरा खेळ घेवन घरकडा सोडून घेवन हांगा कसले आयला बस मलगड्यांक खूश दव तशी कर 1-2 दिवस बैस 3 दिवस अन्नाका तुगेले वर प्रीत येवन पायार नाही मात्यारी बस करून घेत जाय जाल्यार तशीची चांग विद्याभ्यासाने करी तुगेले प्रायच कोण आसा तांगेले वट पुरा मेळ घेवन चंद करून सौहार्दार आसा सन्न चेडवांक पुरा आदर्श जावन जीवन करी म्हणून लौकिक जीवनात पुरा विशय नारद मस्त उपदेश दिता हाका म्हळ्यार परीक्षा करचे खातीर जावन घेवन जाल्यार नारद
ध्रुव सांगता तुम्ही कसं सांगला रे प्रयोजन ना मागेला आयदान वाटतं दला तुम्ही कसं भरला रे त्या परत देव नव्हता माका आम्हाला सांगला देवान राक्षी म्हणू तुम्ही देवाल सेवक म्हणून सांगलाची देवाल सेवक जलाल कर्तव्य कसं म्हळ्यार पुरा जनाक देवा लागे पेटोचे तुम्ही आता म्हाका वापस घरा बस म्हणून सांगता तुम्ही कंचे सेवक म्हणून ध्रुव नारदा का सौतगे हा नारद हा तू समजत असतला रे बद शिष्यान कशा असू का त्या लक्षण तुगे लागे असं तश तू कोणू तू हरिद्वार तू म्हळ्यार आता हरिद्वारा वचून वृंदावन म्हणून थंय कसं रे असं थंय वचून घेऊन तू परमात्माले मधुवन तू केन्नाय परमात्मा सानिध्य असं म्हणस त्या मधुवनांत वचून घेऊन त्या परमात्माले तपस करी आणि ओम नमो भगवते वासुदेवाय म्हणाल मंत्र द्वादशाक्षरी मंत्र मनुष्याल कंचे जीवनांत कष्ट आयलारी हे मंत्र आम्ही नित्य प्राणायाम पूर्वक जाऊन घेऊन स मैन सांगले म्हणून तर दिला रे कसं कष्ट असला रे वचून घेऊन आमका परमात्माल दर्शन जातगे तसले एक महान शक्तिशील तसल ते मंत्र ताका सांचरडाक नारद उपदेश करता त्या उपदेश घेऊन हो रान्ना वता मस्त पुरा हाक तोंदरे येत मध्य प्राणी भय पुरा जेन येऊन घेऊन तपस भंग करच्या पळयता जला रे जी हागेले मनांत अस पुरा येत म्हण आम्मान पुढे सांगला हाका शिक्षण अस कोणे आयला रेची देव राखता म्हण तस तो कोणू हो तई त्या मधुवनांतू तपस आरंभ करता हागेल तपस कशी म्हणू आम्ही पळो का आमक इतलं प्राय जला करू जायना तो 5 वर्षाचे चरडो तपस करता फस्ट 1 महिन्यांतू 3 दिवसा एक वळाक बोरो म्हणत कसं आम्ही खाताची त्या खाऊन घेऊन बोर कंचे एक फल म्हणले कोया एक फल खाऊन तो तपस करत गे 1 महिनो त्याच्या तरी 2 महिन्याक 6 दिवसा एक वळाक पल्लो थण असल पुरा खाऊन घेऊन 6 दिवसा एक वेळा खाऊचे तशी 1 महिने तपस करत गे त्याच्या तर 3 महिने आयल कुठले 12 दिवसा एक वेळा उद्दा पिवचे तशी करून तपस करत गे वापस 4 महिने आयल कुठले खाली वारी मात्र घेवचे तशी तपस करते मागीर हगोर त्या वारी रब्बोन तपस करता अंत्यारी एक पाय वैर दवर घेऊन हात वैर कोर घेऊन पर्वत आसन म्हणून सांगनाचे आम्ही त्या रूपारी तपस करू सूर करत गे त्यामुळे जाय नशी मागिरी खाली उंगुष्टा बोट मात्र नेला अर्धवर घेऊन तपस करत गे सान चरडो तगेल तपस्सा शक्ती कशस म्हळारी आता मी सकाळी एक 8:30 म्हणताना एक स्कूल टाइम म्हणून सांगूया त्या टाइमार बस वचून पळया चरडो पुरा भोर घेऊन एक साइड अशी वालून असता तशी भूई म्हणाल तशी जाल गे पाळलीशे हेकडे तेकडे वच्चा सूर जाल गे म्हळारी सान चरडो जाला री तगेल तपस्सू तितलं होडस त्या तपस्साक भूई हलच्या जाल अशी आम्ही कसं देवाला व्रत करता कोर का म्हणून ध्रुव आमकां दाखयता आमकां एकादशी फाल्यां एकात परांक अष्टमी आसा 2 दिवस उपास कोर का म्हणस आमके लगे जनाक अष्टमीक जावण करू ना म्हळ्यार विषय गोतना लायक करून अष्टोत्तर आमच्या सहस्रनामार्चनाने कोरून घेऊन कृष्णाने उचिताय अर्घ्य दिव का म्हणून पुरास जाल्यार ह्या पुरा आमी सोडला खाली अष्टोत्तर घालचे 9 घंटे भितर लायक करून जावण करून कृष्णाने तन्नी दताचे आमी हेर दिवस हरिवासर आसा त्या हरिवासर जावताय उपास बैसका कशी उपास म्हळ्यार कृष्णाल खातीर जावन केला सक्कड बक्षी असता त्या पळयता बैसुका खाय नशी तशी तसल एक व्रत कोरका जाल्यार आमच्या साधीना हाका आमी ध्रुवाल एक काणी आमकां गोतस म्हण तर जाल्यार करू साध्यस के ध्रुवान फस्टाची वार घेवन करनी फस्ट फल खाल्लो हगोर फल सोडून घेवन पत्र खाल्लो उद्दा पिलो तशींची आमी एकादशी आरंभ जाले सकाळी उठयले कुडले 9 घंटे म्हणटान काप पिव्या म्हण दिसता कुडले आमी असो आता नाका 10 घंटे पिव्या म्हण घेवन बागला भायर एक नाळे बा म्हण बरोच आसा तशी फाया म्हण केन्ना आयल्यार तशी आसता ते तशीची हे व्रत करताना आमी तशी लेखू का अनेक अर्ध घंट्यान करूया म्हणताना एकादश जावन वता तशी तगेल म्हण की आमी लोकयताची हगोर म्हळ्यार एका वेळा जायना एक दिवसाक पुरा जेवण आनी सोण बसच्या जायना एक एकादशीक एक जेवण करचे 2 एकादशीक खाण सोडचे 3 एकादशी तशीची निरंतर प्रयत्न करता करता गेल म्हण तर जाल्यार ते करू साध्यस म्हण आमकां ध्रुव दाखयतस तो सांचरडो आमकां मस्त प्रायस तशें कोणू आमी ते करू साध्य तसल त्या ध्रुवाल तपस्सू मस्त होड रीतीर जाता ताका परमात्म प्रीती जावन घेवन यद्राक येवन राप्तगे तो भितरीची अंतरांत काल सांगेल म्हण की भितरीची कशी तो शमीक महर्षी देवा पळयत आशिल्लो रुद्र कशी पळयता त्यांच्या प्रकाराचेर देवालय शंख चक्र धरला तसल ते रूप ताका दिशाक आरंभ जालके भारी संतोष जाता मनांत तुची तेन्ना परमात्मा यद्रा येवन रापता हो दोळो सोणा आपयल्यार कसन केल्यार हो दोळो सोणा कसले म्हळ्यार ताका भितर परमात्मा दिसता देवान हाका मागेल रूप दाखोवका म्हण घेवन त्या भितर कसन रूप दिसता आशिल्ले ते रूप नाश करतगे तेदना
ध्रुवाक भईंदता खई गेले म्हण त्या रूप एक वेळा दोळ काण पळयता येद्राक त्या भितर कसन रूप पळयले त्यांचे रूप येद्राक दिसतगे हाका उल्लोचा जायना जरारीची परमात्मा कश म्हळारी भक्ताले उत्तर ऐकूच्या आश असके आम्ही केदना देवाला वचून घेऊन मागू का बेडीदरे यांना वडयाना बेडवे म्हणून आम्ही कसन सांगताची म्हणाले ऐकूच कधी जाऊन घेऊन परमात्मा असता त्याच्या कधी आम्ही देवाला की केदनाय उलयता असू का म्हणून तशी त्या भक्तान उल्लो का म्हण घेऊन तो परमात्मा तागेले शंक लागयता त्या शंक लागेल कुडले सान ध्रुवाल तोंडा अंतू होड उत्तर येता आम्ही केदनाय भागवत असल पुरा करताना पुराजनान सांगचे श्लोक योंत प्रविश्य मम वाच मिमां प्रसुप्तां संजीवयत्यखिल शक्तिधरस्वधाम्नां अन्यांश हस्तचरण श्रवणत्वगादीन प्राणान नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम म्हळरी आमगेले भितर बैसून घेऊन सक्कड इंद्रियाक प्रेरणा देऊन घेऊन आमगेले हस्तांतू सक्कड काम करत चलते परमपुरुष जावन शिले परमात्मा तुका हांव केदनाय वंदन करता म्हण घेऊन ध्रुव परमात्मो त्या ध्रुव त्या परमात्माला सक्कड स्तुती करता तेन्ना परमात्मो ताका निमगिता तुका सन जावकावे म्हण जलरीची कसने जावका म्हण निमगिना जलरीची थागेले इच्छे कसन म्हळ्यारी त्या अन्नाल त्या पायापाशी होड स्थान मेळ का म्हळाले इच्छेन ताण तपस केलेले तो आता मागना जलरीची परमात्मा तू लेक्किल बशी तुका होड स्थान दिता म्हणून ध्रुव मंडलांतू स्थान दिता जल ते परमात्मा रूप तैंदुकून वत्ता ध्रुवाक दिसता अयो हांव कसन चुकी केले म्हण परमात्मो साक्षात यद्र आशिलो ध्रुव पदवी पशी वैर मोक्ष असं म्हण हांव त्या सांगला ध्रुवाल घरा वचून घेऊन मोक्षा वचू का हांव ते मोक्ष निमगो सोडता तोगूच जाग निमगील नवे म्हणून ताका मस्त दुःख जाता जलरीची आणि कसने करू साथ दिना परमात्मान सांगून जाला सांगता त्या जाता तो थंय दुखून घरकडे येता परमात्माला एक अनुग्रह जाल म्हण तर जाल्यार आमगेले शत्रूवर आहे ना आमकां मित्र जाताच तो गांव आयलो कुडले ताका रान्ना वतन कोणेय राबाय न्ही ताका तूं वचू नका राब राब म्हण कोणेय सांग न्ही शत्रूसे पळयले ताका जाल्यार वापास येताना ताका भारी सन्मान हस्तेरांनी बैस करून घेवन ताका आपण हळके आणि सांगता तुगेल निमित्तानची म्हाका ह्या पुरा देवा पळोवची योग मेळ्ळे म्हण अशी जी सुनीतील म्हणकेची आवसून कशा सुका म्हणून रामायणांतू एक संदर्भ येता तुम्ही पहिले ऐकून अशा काय परोच रामान वनवासा वच्चे म्हण निर्णय जाता तेन्ना लक्ष्मण हामय वता म्हणून तोवे सांगता आणि तो आवसुले वचून सांगता आमा हामय अण्णा लोटो वनवासा भाय सरता म्हण खंयचे आवसू जाल्यार सांगता त्या तिगेल पुता नवे आशिल्ले वनवासू तुका कसले का तू हांगा राब तो वचून येवो बरं अजायनातला तू राज्यभार करी म्हणून तीड सांगू येत आशिल्ले जाल्यार ती सांगना तिगेल उत्तर तुम्ही ऐकू का रामम दशरथम विद्धी माम विद्धी जनकात्मजाम अयोध्याम अटवीम विद्धी गच्छतात यथा सुखम म्हणून सांगता ती म्हळ्यार तू हांगा अयोध्यांत आशे खातीर जन्म आयल न्ही रामाल सेव करच्या खातीर रान्नाशे खातीर तू जन्म आयलो तशें करून तू रान्ना वस आनी रानाची अयोध्या म्हणलेक तशी जी रामोची दशरथ म्हणलेक तशी सीता देवी कोण आस ती हांव म्हणलेक आनी तांगेल सेव करी म्हणून ती सांगून पेटयता अशी आवसून आसूं का म्हणून आमकां हे रामायण हे महाभारत हे भागवत सक्कड दाखोवन दिता तशी त्या सुनीतीन एक सांगिल्ले निमित्त तशी त्या सुरुचील तोंडांत आयिल निमित्तानची म्हाका इतलो व्हड पदवी तशी त्या परमात्माल अनुग्रह जाल्ले म्हळ्यार ध्रुवाक भारी संतोष जाता केन्नाय कशें म्हळ्यार आमी चेडवांक चांग मार्गाचेर पेटयल म्हण तर जाल्यार ताजे एक फलांनी आवस बापसूक चांग नाव येता एक चेडवान लायक केलें म्हळ्यार कोणाल पोतू कोणाल चेडू तुमी निमगिताच म्हळ्यार त्या चेडवाल गुणा निमित्तान तागेले बापसूक आवसूक नाव तशी ध्रुवान चांग केल्या निमित्तानी त्या सप्तऋषी मंडलांतू तागेले आवसूक पर्यंत स्थान मेळके तशें आसतना आमी ताजे खातीर जावन घेवन चेडवांक सन्न प्रायेची त्या धर्मा मार्गांतू चलोवच्याक प्रयत्न केलो म्हणून तर जाल्यार तांणी धर्म केल्यार ताजे फल आमकांय दिता म्हळ्यार हें परमात्मान दाखोवन दिला तसले एक ध्रुव चरित्र आमी सदाकाल त्या भागवतांतू आयकूं का म्हण आसा तशी हे ध्रुवाल वंश मुखारसून भागवत वर्णन करता तांतू मस्तजेन राय येताची तांतूची एकलो अंगरायू म्हूण तागेले एक चरित्र वरेन तांतू येता त्या अंगराजाक चेडू आसनाची जाल्यार एक संतती जावं का म्हण घेवन
पार धांवचा प्रयत्न करतगे जाल्यार परमात्माले अंत दुखून धांवचा जायना अशी त्या पृथुरायाल भितर देवस म्हण कोण घेवन ताकाच शरण वता तेन्ना तो निमगीता कसले कश्मीर करतस म्हण तेन्ना ती भूदेवी सांगता यज्ञात भवती पर्जन्यः पर्जन्यात अन्न संभवः अन्नात भवंती भूतानी म्हण बी पुरा येवची केतना बी येवका जाल्यार बी मोळक येवका जाल्यार पावस येवका जाल्यार यज्ञ जावका यज्ञ केल्यार मात्र हे पावस येवचे काल कालाचेर हे सकड जावचे तशें करून तुगेले अन्नान यज्ञ गिज्ञ पुरा राबयलाले त्या संदर्भाचेर धान्य पुरा होडोड जेन सज आता एक खंयचे एक वस्तू होड व्यापारी असं म्हणतर जाल्यार तागेले की 100 चील कसकी एक सरकारी असं म्हणले कोया ताण ते काण दवर न्हू भायर घालली म्हणतर जाल्यार ताजी रेट आपापी चढता वता तशी जालके धान्य गिन्य पुरा गोडोनान दवरच्या सूर केले जनान भायर दिनी म्हळ्यार तांकां तांगेले चेडवांक पुरा जावका म्हणून हांगा दुर्बळ्यांक कसने मेळनाशी नाश जाले ताजे खातीर हांव घेवन हांव ते आनी वपास धान्य आयला रे तांगेले गी वता म्हळ्यार खातीर हांव कसने दिनी मागेल चूक जाले जाल्यार हेची आतां हांव वपास दिता जाल्यार हांव गोरुपार आस दुखून एक वस्त्र जावका आनी एकलो दार काडतालो मनुश्य जावका म्हण सांगता तेदना तो पृथुरायो स्वयंभू मनु तागेलो मालगडो ताकाच वस्त्र करून घेवन ते सकड धान्य कसन मनुष्याक जावका ते पुरा तो काडता के तशींची पुरा वरलेले गंधर्व ऋषिवर्य पितृदेवते यक्ष पुरा सजी तांगेले पुरा मस्त नाश जावन आसता तांणी पुरा तांगेले एकलो लिडर म्हणून कोण आसा आतां बृहस्पती आचार्याक ऋषिवर्यान पुरा वस्त्र केले के ताका तागेले निमित्तान धार काण घेवन वेद पुरा वेले तशी जी पुरा जनान तांकां कसन जावका ते पुरा भूदेवी निमित्तान घेवन गेलींच के आनी त्या पृथुरायान यज्ञनी कोरून घेवन मस्त पावस येवं तशें करून घेवन भूंयक पुढे कशें आशिल्लें म्हळ्यार एक कडेन तोगो एक कडेन वैरी अशें पुरा आशिल्लें वेवस्थीत जावन नाशिल्लें ताजे खातीर जावन घेवन त्या पृथुरायान ते सकड भूंय वेवस्थीत जावन कोरून घेवन एक आतां आमी कशें वेवस्थेंत लौकीक जावन सांगता जाल्यार एक ग्रामपंचायती तालूक पंचायती जिल्हा पंचायती एक मार्केट एक दुसरे म्हळ्यार कशी वेवस्था आसा त्यांच्या प्रकाराचेर सकड भूंयतो ग्राम नगर हे सकड कोर घेवन चंद्रीतेर चलचे खातीर जावन घेवन त्या पृथुरायान वेवस्थ केले के ताजे खातीर जावन घेवन ह्या भूंयक पृथ्वी म्हणून आतां आपयताशी तशी पृथ्वी म्हूण नांव येवच्याक त्या पृथुरायाल अनुग्रह कारण म्हूण तसले पृथुरायान 100 यज्ञ 99 यज्ञ केले के 99 यज्ञ जातरी म्हळ्यार हे पर्जन्य हे सकड जावचे म्हळ्यार कळा निमित्तान ताणें यज्ञ केले 100 यज्ञ केले म्हणून तर जाल्यार ताका शतक्रतू म्हण सांगतात 100 यज्ञ केल्याक इंद्र पदवी मेळटा म्हणून आमकां भलील काणीन कोतस तवय तशी यज्ञ करता आनी वामनान येवन घेवन ते यज्ञ राबयले तशी हांगा पृथु महर्षी 100 यज्ञ करता म्हणटा अश्वमेध यज्ञ करताना इंद्र येवन घेवन तागेले त्या अश्वाक घेवन वता तेन्ना आनी मस्त सोदिताची त्या पृथुलो पूत वचून घेवन त्या इंद्रान व्हेला म्हणून कोण घेवन तागेले युद्ध करून घेवन येता वापास यज्ञ आरंभ करताना वापास अनेक वेशार येवन इंद्र व्हरता इंद्राक आनी पृथुरायाक मस्त युद्ध पुरा जाता जावन घेवन तेन्ना नारद येवन सांगता पळय हे देवालयाची ब्रह्म येवन सांगता देवाली इच्छा देवान तुका अनेक यज्ञ करचे न्हय म्हणून तागेली इच्छा देखून हे पुरा जातास तूं इंद्राल वैरत्व सोडी आनी परस्पर मित्रत्व कोर घे म्हणून सांगता जायत म्हणून सांगून घेवन पृथुराय ओपून घेवन तांकां इंद्र आनी स्नेह कोरून घेवन ते थंय राबोवन घेवन हे पट्टण इत्यादी कोरून घेवन तागेले जाता त्यांचे वंशांतू तागेले पूत जावन घेवन प्राचीन बर्ही म्हणलो राय येता प्राचीन बर्ही म्हळ्यार दर्भ तागेले काम कसन म्हळ्यार खंय वता थंय दर्भ घालचे होम करचे त्यांचे काम के ताका केदना पळयल्यार यज्ञ करता आसता तसले यज्ञ करचे प्राचीन बर्ही नाशिल्ले कडेन नारद येता नारद आयले कुडले हाका एक अहंकार मनुष्य पळय आजी ಕೆಲವು ಜನಾನಿ ಮಸ್ತ್ ಫೋಡ್ ಸೇವ್ ಕೊರ್ಚೆ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ एक आशिल्लांतू वैल बोर पडोवचे 50,000 सेवस म्हणून तर जाल्यार त्या करचे आनी वाटेर कोण येता आज मागेल त्या सेवस म्हणून सांगचे म्हळ्यार जना कळचे खातीर सेव करचे तशीची तो प्राचीन बरी नारदान आयले कुळे सांगता कशी देवलोकांत पुरा मागेल यज्ञा विशय उलयता आसत नवे हांव होड यज्ञ करता मस्त यज्ञ करता म्हणून उलयता म्हळ्यार अहंकार येता वय तूं यज्ञ करता साची तुगेले यज्ञा विशय उलयता पुरा वैर आसाच पळय म्हणटा तो वैर पळयत गे हाणे बली दिलाले प्राणी पुरा वैरी पिशाच जावन राखता सगे यो तूं वैरी तुका आमी खाताच पळय म्हूण राखून बसले गे हाका पळोवन घेवन भंय जाता अयो हें कसन प्राणी पुरा आसत न्हय पिशाच रुपारी म्हूण तेदना नारद सांगता केलो जनांनी आतां एक सत्यनारायण पूज करचेस दोगा जनान करचे म्हळ्यार मस्त जना सांगला जेवणा बाद जाता वेवस्थ करूं जाता कशें जाता म्हूण सुलभ काम एक थोडे पुरा भटमाम कशी सामान हाडटा सपाद वरेन भटमाम करून हाडटा भटमाम
येतानाची एक 25 जना जाऊ तिथलं सपाद हाडा म्हणून अंगर कडाश 2 जणांनी जाल्यार कसं म्हळ्यार त्या सपाद लायक जाता खावच्या लायक जाता म्हणून म्हळ्यार सपादाक तरी एक काम करचें एके देवस्थाना वचून घेवन कसं सेव करूया म्हणून पळोवचें तांतो एक 5 रुपया सेव केल्यार लायक एक पळेर मेळटा लायक एक फ्रुट्स मेळटा अशी बरो एक तसा आलोचन करता जेनवरान आसाची आमकां हा सेवच्या पुरो जाल्यार सत्य जावन आशिल्ले विशय येता म्हळ्यार प्रसादा खातीर पूज करचें म्हळ्यार एक नांव येता आनी प्रसाद लायक मेळटा म्हळ्यार खातीर करचें फकत प्रसाद मेळ्ळी म्हणटा जाल्यार गलाटय करताची हांव 5 रुपया दिले तूं एक म्हाका गांध मात्र दिला नव्हे म्हणून म्हळ्यार ताका त्या नाका कसा प्रसाद मेळटा पळय त्या जावं का तशीच प्राचीन बरी हिल काणी तशीच के हाणें फस्ट यज्ञांनी केले प्राणी बली दिले म्हळ्यार प्राणी बली दिल्यार यज्ञान तो श्रेष्ठ त्या प्राणी पुरा स्वर्गलोका वताची म्हणून एक शास्त्र आशिल्लें त्या संदर्भाचेर तशें करून ताणें बरें केलें जाल्यार प्राणी बली दिता थोडे प्रसाद घेवका नव्हे तशें घेत आशिल्लो त्या ताका प्रसाद खाता खाता बारी लायक जावचे सुरू जाले आज एक प्राणी खावका म्हणून दिसलो कोडले यज्ञ करचे प्राणी बली दिवचे देवा थोडे दिवचे आनी हाण खावचे हे हाका एक नमने अभ्यास जावन गेले तशी यज्ञ कोरून तशी म्हळ्यार प्रसादा खातीर जावन घेवन ताणें यज्ञ केले तशें करून त्या प्राणी पुरा थंय वयर राबून घेवन हाका रक्तासाची हो केन्ना वयर येता म्हूण तसले एक संदर्भाचेर पळय तुगेली वेवस्था अशी जाला अशी मनशान केन्नाय करूं नज म्हणून तो नारद एक काणी सांगूक आरंभ करता ताका पुरंजय उपाख्यान म्हणून सांगतात म्हळ्यार पुरंजयाल काणी पुरंजयो म्हणून एकलो राय आशिल्के ताका एक राबका म्हणून दिसलें एक खंयचे गांव आयलो कुडले फस्ट मनशान सोदूच कसन म्हळ्यार घर रातचे खंय घर आसा म्हणून तशें तो एक घर जावका म्हणून सोदूच्या गेल्या संदर्भाचेर ताका एक घर दिसता आमी एक सिरियल पळयला मने ಒಂದು 3 बागिलो म्हणून तशीच हे एक घर जाल्यार बागिल 9 आसा तसले एक लायक भव्य जावन आशिल्लें पट्टण ताका 25 माड्यांनी माळी पुरो आसके लायक घर त्या घरा भितर वता हें घर म्हाका राबच्याक लायक म्हूण सांगून घेवन त्या घरा भितर वचून घेवन प्रथम जावन 2 बागलाले वतगे थंय पुरा लायक व्यू सी व्यू हिल व्यू म्हूण पुरात एक रूम पुरा आसनाचे तशी पळोवचें कसन जावका त्या पुरा 2 बागलांनी दिसतगे तशीच उत्तरा दक्षिणा 2 द्वार आसा एक उत्तरा गेलो थंय पुरा सॅक्सोफोन इंडियन म्युजीक कसन आसा त्या पुरा आयकुचें जातगे आनी कडेन गेलो थंय वेस्टर्न म्युजीक त्या पुरा आयकुचें जातगे हॉल हें लायक आसा म्हणलेक लगे आनेक कडेन गेलो थंय पुरा नॉर्थ इंडियन साऊथ इंडियन कसन खावच्या जावका पळय त्या पुरा एक बागलांत आसके भारी खुश जालें हाका आनी एक कडेन गेल्यार पुरा परंबळा वस्तू एक कडेन फूल परफ्यूम हें कसन जावका त्या पुरा 2 बागलांत आसके पपास तोग्गू माळयेर येवन तोग्गू काही अंडरग्राउंडांत कसन आसके पळय म्हणून अंडरग्राउंडाक गेलके थंय मात्र गलीज वसाणांनी येवच्या सुरू जालके ह्या गलीज जागो नाकते म्हणून वापास वयर आयलो वयर येवन पळयतना एक सरप रबलाके हाका सरप पळयल कोळ्ळें भंय जाता जाल्यार हिची त्या सरपा लागी एकली चंद बायल मनशां आसके ती पुरंजयी म्हूण लेखुया म्हळ्यार तिगेलें नांव कसं म्हणना पुरंजयी म्हूण आमी लेखचे त्या पुरंजयीक पळयल कोळ्ळें हाका ओ ही चल्ली बारी छंद आसा म्हाका वर्डीक जाय न्ही हिका एक वर्डीक जावया म्हूण दिसतगे तिगे लागीं सरपा भंय आसा जाल्यार तिगेलें नेमकीत कशी वर्डीक जावया म्हणून जायत म्हूण सांगता वर्डीक जाता त्या वर्डीक जावन बारी संतोशाचेर आसता तिका बायले कसं चाकरी म्हळ्यार तिगेले अंडर 10 जण आसा गे त्या 10 जणांना अंडर 100 जण आसाच गे तीण तांकां पुरा कामां सांगचें तशें जाता हाका बारी संतोशाचेर तो पुरा जीवन करता एक दिवस खंयकी भायर गेला तवळी येवच्याक वेळ जाता मस्त गलाट पुरा जाता तशी गलाट जाव संदर्भाचेर एकलो चंडवेग म्हळ्यार एकलो राय आस दुसऱ्या गांवचो गंधर्व ताका हागेल राज्या वयर आक्रमण करता म्हण दिसता हो येवन आक्रमण करता त्या आक्रमण करता आनी त्या सरप त्या घरा रगता आसता त्या सरप ताका भितर येवच्या सोडा त्या सरप नित्य तागेलो युद्ध करता गे मागीर ताजे मध्य एकले बायल मनशां येत गे प्रज्जवारा जरा म्हणून ती येवन म्हणत गे म्हाका वर्डीक जातवे तूं म्हणून म्हणटा ना तुका वर्डीक जायना तूं वस म्हाका बायला सांगा म्हणत गे जायत म्हणून ती वचून घेवन तिगेल्या बामणाला सांगता पळय म्हाका तो वर्डीक जायना म्हळ्यार तिगेले एक सावकाराला सांगता पळय म्हाका वर्डीक जायना के तो म्हूण तेदान तो सांगता तूं ताका गोतनाशी वर्डीक जा म्हूण जायत म्हूण सांगून ताका गोतनाशी ती वर्डीक जात गे कशें म्हूण गोतना नारद सांगता तशी मुखार सोनू अशीची त्या चंडवेगान युद्ध करता करताची त्या दिवडाल भल उण जाता दिवडाल शक्ती उण जावन घेवन त्या संदर्भाचेरीची त्या चंडवेगो त्या आक्रमण करता हे कडेन ती जरा म्हळ्यार कोण आसा ती भवन पडोवच्याक आरंभ करता ते भवन पुरा पोण वता उज्ज लागता उज्ज लागेल संदर्भाचेर हो पुरंजयो
तांत दुखून कशकी चुकून घेऊन बाहेर येता जाल्यारीची भायर येताना ताणें आलोचन केल्यार तागेले भायलेले विशय ती काही असकी म्हणून आलोचन करूनची तोवय मरता केन्नाय आमी मरतान कसन आलोचन करताची त्यांचे अनेक जन्मांत जावचके परमात्मान गीतेन सांगला तशी अनेक जन्मांत तो बायलवंश जावन जन्मा येता त्या संदर्भाचेर तागेले गी अनेक लोक ब्राह्मण रुपार एकले येवन सांगता कशें परंजया म्हणून तेन्ना अय्यो तुका कशें म्हागेलें नांव गत आसा म्हण नेमीत तो हांव तुका फुडल्या जन्मांत तुगेलो फ्रेंड जावन आशिल्लो तुकोच नांव म्हणून ना घेता ना म्हणून आमकां गेलो जन खंय एक देवस्थाना गेलो तो केलो जन मेळटाची नमस्कार म्हणटाची आमी नमस्कार म्हणटाची गुर्त आसा जाल्यार कोण कसं म्हणून गोत ना केन्ना देवस्थाना मेळटलो म्हणून अनेक कडेन मेळ्ळा तागेले गुर्त मेळना ताणें देवस्थाना मेळ्ळा मात्र आमकां गुर्त मेळचें तसो एक मनुष्य आमकां गोत आसना अशी आसताच तशी पुरंजयाक एकलो फ्रेंड आशिल्लो तो कालार येत आशिल्लो आनी ताका मस्त मन आवरणी कसं की जाता म्हणून ताणें कसन दिला ता घेवन आशिल्लो तेन्ना तो उडगास करता पळय हांव फुडें पुरंजय आसतना तुगेलो फ्रेंड जावन आशिल्लो तेन्ना तूं म्हाका पळय न्ही तेजे फुडें आमी दोग जन हंस जावन आशिल्लींची सरोवरांत तेन्नाय तूं म्हाका लेक्का व्हर न्ही ताजे खातीर तूं पुरंजय जावन आयलो म्हणून अशें पुरा नारद काणी सांगता हाका प्राचीन बरी माती पुरा वाडी जाता एक कसा काणी तुगेले एक कसा म्हण समज सांग म्हाका म्हणून तेन्ना नारद सांगता हें पुरंजय म्हळ्यार कोणें न्हय आमगेले काणी हें म्हूण पुरंजय म्हळ्यार मनुष्याल काणीक एक जिवाक परमात्मो एक पट्टणा भितर पेटयता पट्टण म्हळ्यार आमगेलें शरीर हे पट्टणांत तावळ सांगला म्हण की नवद्वारस 2 दोळो 2 नांक कान तोंड मलमूत्र विसर्जन करचें हें पुरा जाग आसच ह्यांची द्वार हांत पुरा कसन पळोवचें मेळटा खावचें मेळटा हे मनुष्य संतोषार त्यांचे पुरा करता थंय 5 हेडे सरप आशिल्लो ते सरप कोण म्हळ्यार प्राण अपान व्यान उदान समान म्हळ्यार पंचवायू ते पंचवायू भितर आसून घेवन आमी कसन खाताची ते कसं रगत जावका कसन जावका त्या जाग्यार पेटोवचे वायुदेव तो भितर आसता तोच आमकां केन्नाय रक्षण करचें तशी लागीं आशिल्ली कोण बायल मनीस म्हळ्यार बुद्धी मन म्हणटात ते मन खंय वच म्हणटात थंय आमी वताच तशीची तिगेले अंडर 10 जन आशिल्ली पंच ज्ञानेंद्रिय पंच कर्मेंद्रिय पुरा ते मना कसं दिसता ते काम पुरा तांणी करताच तशी हे सक्कड जन आशिल्लींची जाल्यार एक ते मध्य एकली जरा म्हळ्यार आयली ती कोण म्हळ्यार वृद्धापिके मनुष्याक वृद्धाप आयिल्ले तेवढे कोणेय ओपन घेनाच पुरा जनाके आमी आनी काही युवक म्हणून लेखचे तेन्ना तावळ सांगला यौवन म्हळ्यार स्थिर न्हय म्हणून जाल्यार वृद्धाप आयल पळय फस्ट येवन कान्ना सांगतगे वृद्धाप आयला म्हण कळची कशी कान्नाले केस दव जाल म्हणटा जाल्यार मांतर जाल्लींची म्हण तेन्नाची आमी त्या केस दव अशें काळ करूनच त्या दवर घेवका आमकां कळका आमगेले प्राय जायश आयला आमी आनी धर्म करका म्हण जाल्यार मनुष्य तशें करना कुडले पॉयंट मारून घेवन हांव आनी वृद्ध न्हय युवक म्हण लेखून घेवन जीवन करता तशीच ह्या जरा म्हळ्यार कोणेय ओपून घेनाच त्या जरा केन्ना कळचें म्हळ्यार अशी बैशील तवळी एक अर्द घंटे बसलो कुडले बसशें जायना हागो उठोन खुर्चेर बसका म्हण दिसता तेदान कळटा आमकां आमकां प्राय जाला म्हण तशी त्या जरा म्हळ्यार आक्रमण ती आमकां गोतनाशी वरडीक जावन घेवन आसता तशी आमगे लोटोवची ती येता आसता के तशीच चंड वेग म्हळ्यार त्या संवत्सर के एक संवत्सर जाता आसता ते प्रयत्न जाताची ह्या प्राण म्हळ्यार अपान ह्या कसन पंचवायू म्हळ्यार भितर आसा ताची शक्ती उण जावन घेवन त्या भायर गेले म्हणून तर जाल्यार ताका मडे म्हणचे त्या सरपान आसताय मात्र त्या देहाक त्या पट्टणाक रक्षण तसल ते पंचवायू देहा दुखून भायर प्राण होई तूं म्हणचे ते प्राण गेल्यार जाल्ले मनुष्याल जीवन तशें तेन्ना तुवें थंय हांव आशिल्लो तुगेले सका जावन घेवन गर्भा दुखूनची त्या परमात्माला उडगास मनुष्य आसता जाल्यार थंय भायर आयले कुडले त्या स्नेहिताक विसरून घेवन भजन आसा आप्त सकाक विसरलो म्हणून आमचे गेले एक भजन येता म्हळ्यार आमी त्या सकाक विसरून घेवन लौकिक जिवनांत पोण घेवन त्या पुरंजयाल म्हणकी मरतान वरेन दुड्डू बायल चरडुव हें सगळं आलोचन करून मोर्न पुनः त्यांचे जन्मार येवन घेवन 84 ಲಕ್ಷ ಯೋನಿಯಲ್ಲಿ ನೀ ತಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ म्हळ्यार देवान हाडचे आमी येवचे जाल्यार वपास ना निन्ना हिंदे म्हण त्या कोणाक उडगास ना आमी तगेल मागशी वचका वपास म्हण तगेल मागशी वचन अशी आमी दुसरे कडेन वताची अशी हें सगळं जाता हांतू आमकां मस्त सिक्कुका दलाल तत्वस आमी तावळ सांगला म्हण की एक अहंकार आयल संदर्भाचेर एक कोप आयल संदर्भाचेर मस्त उलयन अशी त्या कशी त्या समयाक समजावन घेवन सांबाळून घेवन व्हरका तशीच ध्रुवाले आवसून कशी चरडुवांक धर्म मार्गार व्हेल्ले त्यांचे प्रकाराचेर आमी आमगेले चरडुवांक धर्म मार्गार व्हरनो असले ध्रुवाले असल दक्षाल पुरा चरित्र
आम्ही आमगेल चरडोवांक सांगून घेऊन त्या भागवताचे धर्म वाढेल म्हणून तर दलार देवाला संपूर्ण अनुग्रह जाता अशी जी देवाला अनुग्रह आमगेल वैरी आमगेल सकड समाजा वैरी सकड देशा वैरी असो म्हणून देवा लगी स्वाम्या लगी प्रार्थना करताची आईचे हे प्रवचनाचे उत्तर स्वाम्याला देवाल चरणाचरी अर्पण करता कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणायति समर्पयामि. भारी सुंदर जेवण आशिल्लें हाजी प्रवचन आयकलींचे मी देवाल विशय कितले आयकला रे ते पावना इथे म्हळ्यार हे आमकां खंयचे हांगा आशिल्ले हांकां म्हाका गोतूच म्हण दिसना इथे म्हळ्यार भागवत सप्ताह हांगा फर्स्ट टायम जाता असो देवाल काणी कितले आयकता की आमी तितले आमगेले पाप परिहार जाता आमकां विचार येता तत्व आतां भटमामान सांगले आमी हे पूर आयकून आमगेले घर कडेन ಚೆಲ್ಡುವಾಂಕ ಆಮಿ ಕಶಿ ಮುಖಾರಾಡ್ಕ ಭಟ್ಮಮ್ಮ ಸಂಗ್ಲೆ ಹೆಣ್ಣೊಂದು ಕಲಿತರೆ ಮನೆಯ ಒಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆದಂತೆ ಅಮ್ಮನು ಮಳರಿ लायकीक सुचंदिಲ್ಲ ಭಟ್ಮಮ್ಮನ್ आम्ही दारल मनशान संधी करनातला रे बायल मनशान फोर्स करून संधी करोका म्हणून पयर स्वाम्यान सांगले गायत्री जप बशी शक्तिवान जप विंगड कंचे ना म्हणून तशीची कोणे तुमगेल ब्राह्मणांनी संध्यावंतांनी करनातला रे पाय दुखून फोर्स करून संध्यावन करोत जबाबदारी तुमगेले इथं म्हळ्यार हांगा वेदिकेर सांगिल्ले निमित्त जबाबदारी म्हाका समिती आहे तुमकां मात नाही हांव संध्यावंतान करता जाल्यार सांगचें हांव एक आम्ही हांगा आयकुचे आनी राजांगण सोडून भायर वतना विसरचे न्ही हे अळवडिसूचे जीवनದಲ್ಲಿ अळवडिसोस्कर ही सत्संग कार्यक्रम म्हळ्यार हे खंयचे आयकतागी ते जिवनांत आमी 100% अळवडीक करूं जायनातला रे अळवडीक करूंक अळवडिसूच्या प्रारंभ केला रे आमगेल जीवन धन्य जाता म्हणून एका भटमामानाच्या हांगा तर सांगला खंडीत हांगा सत्संग कार्यक्रम आयिल्ले पुरा जिवनांत ते इम्प्लिमेंटेशन करच्याक प्रयत्न करताची आनी आमगेलें जीवन चांग जेवच्याक आमी मुखार सोन प्रयत्न करताचे म्हणून सांगू इश्ट पोवता आतां पाय सांगला मळकेची 5 गंटे कार्यक्रम प्रारंभ जाता 6 गंटेक नड ओपन जाले पळय हांगा मठांत कृष्णालय ಮೂರ್ತಿ ಗೆವನು ಉತ್ಸವಾರಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಭಿತ್ತರ ವಚನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಮೆರವಣಿಗೆ ಕೋಲಾಟ तशीची कोलाट मातने भरतनाट्य हे ते पूर जावन देवाक घेवन हांगा वेदिकेर येताची हांगा रुप्याचे वसंतारी देवाक पडल्यांतू रुप्या पडल्यांतू हांगा कृष्णाक कृष्ण जन्मोत्सव म्हणून भागवत सप्ताहांतू 4 दीस जावचे कार्यक्रम ते ताका एक सांग हे न्ही आमी ओटूची शनिवार म्हणून घालचे न्ही 4 दिसांतू ते कार्यक्रम चलचे तेजे खातीर पायीच आमी कृष्ण जन्मोत्सव दवरला स्वामीला रात्री पूज जाल्या नंतर स्वामी हांगा येताची स्वाम्यान आयिल्ले नंतर ते पडल्या घालचे कार्यक्रम चलता आसता तशीची पराक रामपट्टाभिषेक कार्यक्रम आमी खंयची पोस्टपोन केलेलो आसली तेन्ना मंगळूर पॅन्ट बेंच जालेलो तेन्ना रिस्ट्रिक्शन आशिल्लें तेन्ना ते आयतारा तेवे 5 गंटे कार्यक्रम चलता आसा आता एक सूचना आयला आता श्रावण मास देवील दिवस ह्या बायल मनशा पोर गोतूस आपा सांगता म्हणना कडेचे शुक्रार 26 तारीख येता ते 26 तारखेक सामूहिक जावन कुंकुमार्चन कोरका म्हणाले का बायल मनशाक एक अवकाश मेळका सामूहिक जावन कुंकुमार्चन करका म्हणून आता एक मेसेज आयला आसा ते खंडीत आमी आता अनाउन्समेंट केलें म्हळ्यार तुमी मेंटली रेडी जावन आसूं का हे सामूहिक कुंकुमार्चनान तुमी भाग घेवं का मस्त नमुने कार्यक्रम आमी घालेलो आसा हे चातुर्मासा संदर्भारी कित्याक म्हळ्यार हे चातुर्मास विजृंभणेर जावं का प्रत्येकाक आमगे चातुर्मासांत भाग घेवचे अवकाश मेळका म्हळ्यार खातीर एक कार्यक्रम घालेला आज सांस्कृतिक कार्यक्रम आमी कितले दीस दुकान राबयलेले आज सॅक्सोफोन वादनांतू आमगेले 15 वर्साचे आतां चल्लो आमगेलो प्रज्वल भक्ता लास्ट टायम आमी तेगेले कार्यक्रम केलेले आमगेले समाजांत मस्त यंगस्टर्स आसाची संगीत सांगतले तशें इंस्ट्रुमेंटल संगीतांनी सांगतले वाजयतले तांकां पुरो एक चांग अवकाश दिवका तांणी वेदिकेर वीर वेंकटेशालय वेदिकेर तशी सुधींद्र कला वेदिकेर हे कार्यक्रम दिवन
त्यांनी जीवनांद सांग जाव का देवालय सोम्याला आशीर्वाद तांकां मेळ कमळाल कत्रे कार्यक्रम आयोजन केलेले आयचे कार्यक्रम सॅक्सोफोन ಅಂತ सची आमगेले सांचेल्लो प्रज्वल भक्ता रघुनाथ भक्ता आणि संगीत भक्ता हांगेले सुपुत्र 9वा क्लास शिकता सेकंडरी हायस्कूल डोंगरकेरी अंतू 3 वर्ष दुखून मचेंद्रनाथ मंगळादेवी हांगेले सॅक्सोफोन वादन शिकिल असतो ते एದು ಹೇಳ್ತಿ ತಾನೆ 36 ವರ್ಡಿಕೆ ಆಕ್ಚುಲಿ ವರ್ಡಿಕೆ ಅನಿ ಕೊರುಂದತ್ ತಾನೆ ವೇದಿಕೆರ್ ಮಾಸಂಕ ಎಲ್ಲರಿ असो वर्डिके अंतू आणि इक्र मुंजिंतू 5 देवळाचे वेदिके अंतू ताणे कार्यक्रम दिलेलो असतो ते मात्र नाही एक